नमस्कार. आज हांव तुमकां एक कोल्लेल काणी सांगता आयकयाची. एक रान आशिल्लें. त्या रानांतू एक बारीक बुदोंत कोल्लो आशिल्लें. त्या कोल्ल्याल नांव महाचातुरका म्हणून. एक दीस वता आसतना वाटेरी त्या राना मदेरी एक व्हड हस्ती मरून पडलेलें. ते हस्ती पळयले कुडले हें कोल्ले दिसलें. आहा, इतलो व्हड हस्ती. या हस्ती हांव दोन घेतला रे. नित्य खाण जेवण सोदून म्हाका वचका म्हूण ना. हे हस्तीची म्हगेल पोटा भुकीक पावता म्हूण लेकून खुशेरी त्या हस्तेल्या वता आनी ताका खावूंक म्हणून पळयता. जाल्यार त्या हस्तीले चर्म मस्त गट्टी, ताका पिंजूचेक जायना. तावळी ह्या कोल्ला आलोचन करता, आतां हांव कसो करचें बा म्हणून. त्याच वेळार थंय एक शिम वता आसता. ते शिम्मा पळयले कुडले ते कोल्लो ताका आपयता. रया रया हांगा यो पळय, तुगेल घोस्कर हांव एक भेट खेळून दवरला. हें तुका म्हणून तूं हें खा म्हूण सांगता. तावळी ते सिम्म त्या हस्तीक पळोवन ते कोल्ल्याक सांगता, ना ना, हांव हें रानाचें रायू सिम्मू. हांव विंगडान मारलेलो प्राणीक आनी खायना. हांवचे पेट करून खावचें. ताकाच म्हाका हें हस्ती नाका, तूंची खावन घे म्हूण सांगून ते थंयच्यान वता. तशीच सलपणान थंय एक चिरते येता. ते चिरते पळयले कुडले हे कोल्ले दिसता. ह्या चिरतेन जो हें सांगून तो जोरारी किनाटी मान सांगता, ओ चिरते, तूं हांगा हें हस्ती खावू आयला वय? हें सिम्मान बेटे करून दवर नाशांका हांव हांवें राखून राबला. तूं हाका खावचा ना तें म्हणून किनाटी मारता. तावळी ते चिरते थंय नेल्यार अशें सिम्माले पांया गुर्त पळयता आनी ताका भंय करता. आनी त्या कोल्ल्याक सांगता, ना ना, हांव हें हस्तीक खावू आयिल्लें. हांव हांगच्यान वता आशिल्लें तितलेच ते हस्तीक सिम्मू खातलो. हांव हांगच्यान वता आसा जाल्यार सिम्माक सांगू नाका हांव आयिलो म्हूण सांगून ते थंयच्यान धांवन परार जाता. तशीच सलपणान थंय एक वाग येता. ते वाग वयल तवळी कोल्ल्याक दिसता, हा, हें वाग ते चर्माक पिंजूच्याक शकतस, ताका निमगुया म्हूण सांगून ते वागाला वता आनी सांगता, पळय पळय ते हस्ती आसा पळय ते सिम्मान भेट केल्लेले. जाल्यार तूं ते खावयता ते हांव हांगा राखून राबता. सिम्मान आयला तुका सांगता, तूं ते दळटे खा ग त्या वागाक त्या हस्तीक म्हूण सांगून म्हणटा. तावळी वागाक खुशी जाता आनी ते हस्तेल्या वचून ताजे चर्म पिंजून आनी खात्ता म्हूण आलोचन करतना हें कोल्लो किंचिच्या सूर करता, अयो सिम्म आयलो, धांव वचूंकचा ना म्हणून. ते आयकल कुडले वागाक भंय करता आनी थंयच्यान धांवन वता ते चमकल नंतर कोल्ल्याक खुशी जाता, ओह, हांव आतां आरामशेरी हें हस्तीक खावयता म्हणून. त्याच वेळार थंय आनी एक कोल्लो येता ते हस्तीक खावूंक म्हणून. तावळी ह्या कोल्ल्याक खूब येता, हांव इतलो पुरा कश्ट पाविल्लें, आतां हें कोल्लो येवन ह्या हस्तीक खातलें म्हूण सांगून ताच्या आंगार उड्डून ताचे लडाय मारून ताका सोलसून थंयच्यान धांवून वयता. आनी खुशेरी आरामसेरी ते हस्तीक खावच्या सूर करता. हे काणीनात कसन तात्पर्य सांगाची, आमगेल पशी बलिष्ठ आशिल्ले जना लागीं आमी चंदा एरी नमस्कार कोन्न येनासका. आमगेल पशी उणे ताकत आशिल्ला लोटू मोगान आमी आसका. त्यांची आमगेले ಒಟ್ಟು आमगेल इक्वल ताकत आशिल्ले जनाल ಒಟ್ಟು आमी युद्ध करून केदनाई जय पळोवन घेवका म्हणून. ह्या काणी तुमकां खुशी जाला म्हूण लेखता. अनेक काणी ಒಟ್ಟು अनेक पंत म्हणल्या. नमस्कारू.